प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जिविताची नवसरणी कर आनीक सुम्याची वाट तयार कर. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना दोगां इश्टांचो म्हाका उगडास येता. एक इश्ट नास्तीक आसलो, एथेइस्ट. ही वॉज नॉट बिलिवींग इन गॉड. आनी एकलो खर अखंड बाबार्थी आस्तीक आसलो. पूण ते दोगोय बरे इश्ट आसले. इतलीं वर्सां तांची इश्टागत जाल्यार हो आस्तीक आसा तो देवाक मानतालो. तो जायते फावट तो जोत करतालो आपल्या नास्तीक आसा ताका आस्तीक करूंक. पूण आपुणूच पयले सुवातेर देवाचें उतर वाचतालो, मागण्यांत वेळ सारतालो, दुसऱ्यांच्या गरजांक आदाराक पावतालो. आनी हें सगळें आपूण करतालो आपूण पयलो जेजूंत रिगूंक. आनी एका दिसा जेन्ना नातालांचो काळ लागीं लागीं पावलोलो, चे परी आमी क्रिस्ताण्याच्या काळांत आमी आसा, ताणें ताच्या ह्या नास्तीक एथेइस्ट इश्टाक आपयलो आनी आपणाच्या घरांत एक व्हडलो गोठो केलो. आनी हो गोठो इतलो बरो आसलो. सगळे स्टॅच्यूज आसले ते जिवे कशे दिसताले. नोखेत्रां सगळीं बरे भाशेन सगळीं झगझगतालीं. आनी तेन्ना ह्या नास्तिकान एथेइस्टान आपल्या इश्टा लागीं विचारलें, हें कोणें केलां? आनी ताणें म्हणलें, कोणेंच करूंक ना, आपशींच जाला. आनी तेन्ना ताचो नास्तीक इश्ट म्हणूंक लागलो, ना, हें कोणें तरी केलां. आनी हें कोणें केलां तो गिन्यानान बरो हुशार. ही हॅज डन इट सो ब्युटिफुली. आनी हो पत्तून पत्तून सांगूंक लागलो, हें कोणेंच करूंक ना, आपशींच जाला. आनी अशें तांचे मदें वाद विवाद जालो आसतना तेन्ना आस्तिकान नास्तिकाच्या दोळ्या मुखार सांगलें, पळय, तूं देव आसाय म्हूण मानिना. हो सगळो संवसार आपशींच जाला. आनी आतां तुका इतलें कठीण लागलें की हो सोबीत गोठो आपशींच जाला म्हूण सोतमातूंक कठीण लागलें. आनी हे परी प्रितीच्या बाबा भयणीनो, नातालांचो काळ लागीं लागीं आतां. ह्या आस्तिकान जो देव आसा म्हूण मानतालो, आपणाच्या जिवितांतल्यान ताणें आपणा इश्टा पासत मागलें, त्याग केले आनी शेकी देवाचे येवजणे प्रमाणे हें सगळें केल्या उपरांत ताका आपयलो. आनी तेन्ना त्या नास्तिकान म्हणलें, येस, नाव आय बिलीव इन गॉड. इफ this script so beautifully has done by somebody, then this beautiful world must have been done by somebody who is supreme. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या आस्तीक मनशान आपणाच्या जिविता वरवीं पयले सुवातेर साक्षी दिली. जेजूंत कोळ कोळ तो रिगलो, मागणें केलें, त्याग केलें आनी आपणाच्या एका इश्टाक बाबार्थाचें देणें फावो केलें. आनी ताच्या जिवितांत जेजूक ताणें वाट तयार केली. आयच्या वाचपानूय आमी आयकता, स्नान दातार जुवां विशीं तो उलयतालो म्हूण शी समजताले. निमाणो प्रवादी देवान जुवांव बातिस्ताक धाडलो आनी तोय ह्या आस्तीक मनशा भाशेन त्याग
उपास करून पिराजीत करून दुसऱ्यांक तयार करतालो आनी जेजू येतगूच ताणें जेजूक दाखोड केलो ही पळय देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी हांगासर ह्या दिसांनी नोव्हेंबराचे 21 तारीखतान येयत आसा. आमच्या गोंयच्या सायबाक भाग्यवंत सान फ्रांसीस सावियराक मान दिवंक, ताचो रेलिकेचो उमाव घेवंक. पूण ही एक बेश्टीच भायली परंपरा चाल जावची न्हय. कांय जाण सांगतात फादर काय बरें दिसता आनी आख्खें नोबेन हांवें केलां. एकल्यान म्हाका सांगलां 40 आनी 5 दीस हांव हांगासर येता आनी ही रॅली कासुसर हांव येतली. पूण उपरांत कितें? उपरांत तर आमी आमचें जिवीत जेजून तर आमी रिगो ना जाल्यार हें सगळें अमत्या कळशार उदक. इट इज ओन्ली एन एक्सटर्नल रिच्युअल. आनी जायत्या जाणांक आमकां मीस देखून एक रितवाल जावन आसा, एक जिविताची चाल जावन आसा. आमी खरेपणी जेजूंत रिगता, जेजूक आमी अनुभवता आनी आमच्या जिविता वरवीं ते आस्तिकान केला ते भाशेन दुसऱ्यांक आमी जेजूक वाट दाखयता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर असलोच संवसारी व्हडपणान जिवंक सोदतालो आनी ताका असलोच एक आंज बोडवो कसोय नासतलो आयला देव पाठयता. आनी पोत्तून पोत्तून ताच्या कानारींच उतरां. आख्खो संवसार तूं जिखलो जाल्यार पूण तुजो एकूच आत्मो इबाड केलो जाल्यार कित्याक उपकारत. आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपणाचें जिवीत बदल्लें. पयले सुवातेर इनास दे लॉयला जेजूंत रिगलो, जेजूंत रिगलो आनी जेजूंत रिगून रिगून फ्रांसीस शावेराक ताणें जेजू सरशें हाडलो. आनी होच जेजू फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत रिगून फ्रांसीस शावेर आपलो गांव देश सोडून इतलो पयस आयलो. सान फ्रांसीस शावेर तर जेजूंत रिगूंक नासलो जाल्यार तें कितें ताणें केलां आनी ताचें सपन आसलें चिनाक वचूंक, हें कांयच जावपाचें न्हय. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी हांगासर आयल्या. आतां वचून आमी रेलिकेचो उमाव घेतलो. बरें दिसतलें. शेपरी ती वस्तरी सांगतली नोवेन केलें बरें दिसलां. 40 आनी 5 दीस येवन बरें दिसतलें आनी ते उपरांत कितें, दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. बरें दिसलां जाल्यार बरें कोर, बरें उलय, गरजेवंतांक पाव, बरें आसा तेंच कोर. आनी पयले सुवातेर हें सगळें करतलें जाल्यार शुभ वर्तमान देवाचें उतर वाचात, नियाळात, देवाच्या उतरांत रिगात आनी तेन्नाच आमी जेजूची वाट तयार करूंक जातलो. आनीक एक मद्द दवरता. जेजूची वाट तयार करात, जेजूची वाट तयार करात. ह्या दिसांनी आमी आयकत आसा जेजूची वाट तयार करूंक कितें आमी समजता. जेजू आयलो ह्या संवसारांत. इन द पास्ट ही केम आनी संवसाराच्या शेवटाक आनीक एक पावट धोब्याच्यान येतलो आनी आमी तर वाट करतले जाल्यार जेजूक आमचे वाटेची गरज ना. ही डज नॉट रिक्वायर. ही कॅन कम इवन इफ देर इज नो वे. वाट गरज आमकां.
आमी आमच्यो वाटो जेजूक घेवंक आमी तयार आसूंक जाय. ह्या दिसांनी पोत्तून पोत्तून पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार देव आमचे सभे येता, आमचे सभे येता, आमचे सभे रावूंक सोदता. पूण कितलीं जाण आमी देवा सोरशीं वचूंक आमी तयार आसा. देवाक आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या गरब्यांत, आमच्या समुदायांत घेवंक आमी तयार आसा. चेपरी सांगलां, देव खंयच्यानी वाटेन येता आनी येवन आमच्या काळजाच्या दारार मारता. पूण दार जर आमी उगडना जाल्यार देव जबरदस्ती करिना. देखून हो काळ क्रिस्ताण्याचो काळ आमची काळजाची दारां उक्ती करूंक, आमचें जिवीत, आमचें मन बदलूंक, आमचे गोराबे बदलूंक आनी दुसऱ्यांक आमी साक्षी दिवंक की म्हज्या जिवितांत, म्हज्या गोराब्यांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या पवित्र सभेंत देव आसा. त्या आस्तिकान नास्तीक आपल्या इश्टाक देव आसा म्हूण दाखोड केलो. ताणें जेजूक आपणायलो आनीक बाबार्थी जालो. तर हीच कृपा आयज आमी हांगासर आयल्या जाल्यार खुर्सा वरवीं जाची आयज जुवांव खुर्साचो जॉन ऑफ द क्रॉसाची परब करतना चितले फावट आमची खुर्सार नदर पडटा तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत हेच जेजूक आमची वाट तयार करूंक. भाग्यवन फ्रांसीस शाबियारान हेच जेजूक आपणायलो आनी आमकां दिलो, दुसऱ्यांकूय दिवंक बाबुल्लान आजून दिता. आमकां हे सुवातेर आपयल्यान जाल्यार आपणा खातीर न्हय. इफ ही हॅड कॉल्ड अस ओन्ली फॉर हिम इट वूड बी बोगस. पूण भाग्यवन फ्रांसीस साहेब आमकां आपणा सोरशीं आपयता. चेपरी आपणें जेजूक अनुभवला, दुसऱ्यांक दिला, तेच भाशेन आमी अनुभवंक आनी जेजूक दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमची वाट जेजूक आमी तयार करूंक. नातालांच्या दिसा आमचें काळीज मन गोराबे ते नखेत्राच्या उजवाडान उजवाडीत जावंक म्हूण हे मिसांत आमी मागुया.